हे आमी वर्सानच जे गणपती विसर्जन आमचे प्लॅटफॉर्मचा जे गणपती विसर्जन करता त्या खातीर आमी जे आयज पूर्ण तयारी झालेली आहा. बेसिकली हांगा ह्या स्पॉटार एम बी नगरार आमी वॉटर रिसोर्स डिपार्टमेंट, पी डब्ल्यू डी, इलेक्ट्रिसिटी, बाकीचे सगळे डिपार्टमेंट मेळून आनी खास करून महानगरपालिका जितून मोठो वांटो उभारतात आनी पूर्णपणे डेकोरेशन म्हण जावं जे क्लीन करपा प्लेस आसा सगळो केल्लेलो आसा. आनी आयज देड दिसाचे गणपती पायता त्यामुळे हे जाल्लेले आसा, पूर्ण तयारी जाल्लेली आहा. त्याच बरोबर आमी महानगरपालिका म्हणून आनी पणजेन बाकीचे जे स्पॉट्स आहा, से फॉर एग्जाम्पल साखळ्या कडेन ओल्ड पाटो ब्रीज आसा, थंय एक नवो स्पॉट फाटले कोवीड काळांतल्यान आमी स्टार्ट केल्लेलो आसा महानगरपालिकेन. परत 7 मिनटां महापौर जे रोहित मोन्सेरा, डेप्युटी मेयर संजूबाब, आमदाराचो बरो सपोर्ट मेळटा. आनी आमी फेरी पॉयंट जो आसा मेन ज्या जाग्यार पणजेंतले मॅक्झिमम गणपती थंयसर विसर्जीत जाता तोय स्पॉट रेडी केल्लो, रायबंद्रा आसात, अशे वेगवेगळे स्पॉट्स महानगरपालिकेन इनिशिएटिव्ह घेऊन हे केल्लेले आसा. काय लायट्स म्हणजे आमी डेकोरेशन पार्ट जो आसा हो म्युन्सिपाल्टीन केल्लेलो आसा, तितून मेयरान खास इनिशिएटिव्ह घेतलेलो आहा पूर्ण डेकोरेशन. वॉटर रिसोर्स डिपार्टमेंटान हो आमी 10 वर्सां पयलीं हो प्लेस एक बारीकसो आसलेलो आनी हांगा सादारणतः गणपतीचें विसर्जन करपाक येता जे चिचोळ्यान भाटल्यान मळ्यांतलो अर्दो भाग, सांताक्रूजचो अर्दो भाग हांगच्या गणपती हांगा विसर्जन करपाक येता. आनी बरी फेसिलिटी आसा आनी आमी हांगा कॅनोज बीन दवरलेले आहा पोने, आनी त्यामुळे आमचे स्थानीक भुरग्यांचे ते कॅनो घेवन हांगा सज्ज आसता. म्हणून गणपती विसर्जन करपा खातीर एखादी धाकटी फॅमिली सुद्दां येयली, एखादो एक मूर्ती सुद्दां घेवन येयलो जाल्यार ताका दर्या कडेन वचपाक भंय दिसता, जाल्यार ते सारके वेवस्थीत पैकी गणपती ते विसर्जीत करता. आनी खासा करून ल्हान भुरग्यांक हांगच्यान पळोवपाची एक वेवस्थीत सोय आसा, जाणट्यांक पळोवपाची वेवस्थीत सोय आसा. आनी त्यामुळे ह्या हलीच्या काळांत बांबोळे आसात, दोनापावलो आसात, तालिगांव आसात, मेर्शे आसात, इवन पर्वरी साकून सुद्दां जायते लोक हांगा गणपती विसर्जन करपाक येता. केन्नाच्यान स्टार्ट जातले आनी केन्ना मेरेन चलता? सादारण 5 जाल्या उपरांत थोडे थोडे फॅमिली येवपाक स्टार्ट जाता. रातचे मागीर 2:30 मेरेन सुद्दां हांगा वर्दळ चालू आसता. ट्रॅफीक पोलीस हांगा आमी अरेंज केल्लेले आसा, तेंची उपस्थिती आसता. लायटीची बी काय अरेंजमेंट? लायट आमी पयल्यार जी डेकोरेशन पार्ट जो आसा तो हेड केल्लेलो आसा आनी एक्चुअल ह्यो ज्यो ट्यूबलायट्स आसात मागीर आमी हॅलोजन दर्यान घातिल्ले आसा, बाकी कडेन एलिमिनेशन जे केल्लेले आसा ते पी डब्ल्यू डी वर्क डिविजन 4 एवरी इयर ते करता आनी ह्या वर्सा तेंच्यांनी केल्लेले आसा. महानगरपालिकेन हांगा निर्माल्य कलेक्ट करपा खातीर वेवस्था दवरलेली आसा.